बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो आयताराचो दीस हो जावन आसा. सांगात आसा आज आमी जेजूच्या स्वर्गावरणाचें फेस्ती आचरण करता. ह्या संवसारी आयिल्लो जेजू आपणाचें मिसांव संपूर्ण कर्ण आयच्या दिसा सर्गेच्या राजाक तो पाटी गेलो. देवा बापाच्या उजव्याक तो बसला आनी थंय तो राजवटकी चलोवन आसा. आनी तोच सोमी ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आतां आमचे समोर हजर जाता आनी ताच्या बेसांवांनी तो आमकां बरोवंक अपेक्षिता. तर मोगाच्यानो आमी दिंबेर पडया. सरस्वरा देवाक जेजूक आमी वंदन करया, नामान करया आनी आमच्या जिवनांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या काळजांत ताका आमी स्वागत करन. गावया गायन तुजें मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां. वैसम्या तुजें मुखामळ आमकां दाखोवन दी. तुजो मोग तूं आमकां दाखय आनी तुज्या बेसांवांनी तूं आमकां बर. तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतां. तुज्या हाजरपणाक जिवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतां. तुज्या हाजरपणाक जिवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयता. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सर्वंदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सर्वंदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता.
पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय, म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय, पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाताय, म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय, आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिमयेर पडोन आमी प्रणाम करता, नमन तुका आमच्या सर्वोद्दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता, काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता, काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. हालेलुया हाले हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा जेजू अग्राब जेजू तुका नामान तुका सम्या जेजू, तू आमच्या काळजा सराय जावन आसाय, सम्या आमच्या काळजान तूं सदांच राव, आमच्या कुटुंबांत तूं राव, हरी एका मनशा कुळाच्या काळजांनी तूं राव, सम्या तूं जावन आसाय आमचो सर्वेस्पर देव, सर पातकांतले विज्ञान वरांतले पिडे शिडेंतले तूं आमकां निवाडताय आनी तूं आमकां मजवण दिताय. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्यानो देवाचो मोग ससनाक बाळटा, विश्वासी तो जावन आसा, चड तरेचें बरेपण तो आमकां हाडून येता, कुरपाळ तो जावन आसा, दयाळ तो जावन आसा, आनी ताचो मोग जावन आसा भाग्यवन मोग, बाळटा तसलो मोग, जो कोण जेजूच्या मोगांत जियोंक प्रयत्न करता तो केदींकच सुकोवन वचना, बगार देवाच्या वेंगेंत तो जियेता. देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडून दिलो, आनी ह्या संवसारांत आयिल्लो जेजू केवल 30 वर्सां ह्या संवसारांत जियोन देवाचो मोग सगळ्या संवसाराक परगट करन देवाचें मुखामळ मनशा कुळाक दाखोवन आयच्या दिसा स्वर्गराजाक तो फाटी वेता. हें फेस्त आज आमी आचरण करनासता आसतना त्याच सोम्याचो आदार मागोंक, ताची ससाय मागोंक, ताची कृपा मागोंक आमी हांगासर आयल्या. ताच्या बेसावांनी तो आमकां भरता, नवें जिवीत तो आमकां दिता, तो आमकां रुपांतर करता. आमच्या काळजा मनांत आसचें बेंबिरांत खावजेनी एकसरपण निराशपण सगळें तो भस्मून उडयता. आनी ह्या देवाक आमी कितलें अर्गां दिल्यार पावना.
कित्याक तो महिमेवंत राजा जावन आसा. बेसांवांनी तो आमकां भरता, नवीं नवीं बेसांवां आशिर्वादां तो आमकां दिता. गणन पुस्तक 6 अध्याय 20 आनी 2 वळतावन आमी अशें वाचता. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलीतांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकों आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती समाधान दिवं. वय मोगाच्यानो तसो सर्वेस्पर देव आपल्या पुता जेजू मुखांत्र हेंच बेसांव आज आम्हा सोमेस्तांक तो दिता. ताच्या मुखामळाचो प्रकाश तो आमच्या तोंडार फांकयता. ताची दया माया खाकुळत तो आमकां दाखयता. ताची शांती तो आमकां दिता, समाधान तो आमकां दिता. जर तर आमी कश्ट आनवारान सांपडल्या, एकसुरपण आमकां दोसता, निराश आमी जाल्या, अर्थीक परिस्थिती आमची पाड जाल्या, बरें खाम आमी सोदून आसाव, जिवांत आमकां बरी भलायकी जाय, तें सगळें आमचो देव, दयाळ जावन आसचो देव, काकुळतीन भरलेलो देव आमकां सगळें तो फावो करता. ताच्या बेसांवांनी तो आमकां भरता आनी नवें जिवीत तो आमकां दिता. मोगाचेनो किर्तन 66 हांगासर आमी अर्गां स्तुतीचें गायन वाचता. देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे, देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे. ताच्या नांवाचे महिमेक किर्तनां गाया, ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया. देवाक सांगा, कितली विचित्र तुजीं कृत्यां. तुजे व्हड पदवेक लागून तुजे दुस्मान तुजे मुखार सरपडतात. सगळी पृथ्वी तुजें आराधन करता, तुका किर्तनां गायता, तुज्या मानाक किर्तनां गायता. येया आनी देवाचीं कृत्यां पळया. मनशा पासत अद्भुत ताचीं कार्यां जावन आसात. दर्याच्या जाग्यार ताणें सुकी धर्ण केली, पांयांनी ती न्हंय उत्तरली. ह्या पासत आमी ताचे थंय संतोशुया. आपले पदवेन तो सदां काळ राजवट चलयता, राष्ट्रांचेर आपलो दोळो दवरता. विरोधी ताचेर उपराटोवंक सकनांत. तर मोगाचेनो त्या देवाक आमी निरंतर अर्गां दिवंक फावो. सगळें बरेंपण तो आमकां दिता, ददोसकाय तो आमकां दिता, जिवनांत आमकां तृप्ती तो दिता. तर मोगाचेनो त्या देवाक निरंतर आमी गायन गावया, ताची स्तुती आमी गावया. ताणें केल्ल्या सर बरेपणा पासत दिंबयेर पडून आमी ताका नमस्कार करया. आमचे दोळे आमी धांकया. नंतर आमची दिश्ट सक्रामेंतांत आसच्या जेजूचेर आमी दवरया. तो आमचे लागीं उलयता. आमी सांगिल्लें सगळें तो आयकता, कित्याक तो जावन आसा बरो गवळी. तो जावन आसा आमचो इश्ट, जुवांचो वांजेल.
15वो अध्याय 15वी ओळ हांगासर आमी वाचता जेजू म्हणटा हांव तुमकां साकर म्हणून केदींकच आपयना हांव तुमकां म्हजें इश्ट म्हणटा आनी आमकां इश्ट म्हणून आपोवचो जेजू ताची नदर आमचेर आतां घालता ताचे हात तो विस्तार रावन ताच्या वेंग्यान तो आमकां घेवच्याक आयतो आसा तसो मोग निजायकी वर्तो जावन आसा अपरिमीत मोग तसो जावन आसा तर ह्या सोम्याक एकंतार गावन आमी तसो आदार मागया ताची महिमा कितली वर्ती म्हणली प्रसार करया प्रगट करया गावया गायन तुजो मोग वर्तो सोमिया तुजी दया कितली वर्ती सोमिया तुजी महिमा कितली वर्ती सोमिया आमच्या गायन बुकांत E21 पेज 120 तुझो मोग वर्तो सोमिया तुझो मोग वर्तो धनिया तुझो मोग वर्तो सोमिया तुझो मोग वर्तो धनिया सर्गी सोदाळबा सांडू संसारी आयलो कशे उपकाराटो हांव तुजो सर्गी सोदाळबा सांडू संसारी आयलो कशे उपकाराटो हांव तुजो तुजो मोग वर्तो सोमिया तुजो मोग वर्तो धनिया तुजो मोग वर्तो सोमिया तुजो मोग वर्तो धनिया सोम्या तुका आमी अर्गां दिता तुजे वडवीक आमी गायता पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर तुवें दयाळाय दाखयली तांकां बरेपण तुवें हाडलें सर्वांची तुवें दुकां पुसून काडलीं जैताच्या वाटेर तुवें सर्वांक सोलोन वेचें भाग फावो केलें सैतानाच्या जाळांत संपटलेल्यांक तुवें भायर हाडलें आनी नवें जिवीत तुवें दिलें तुज्या पांयां तळा आयिल्ल्या हर एकल्याकी तूं बरें करताय कित्याक तुवें सांगलां हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवंक सोम्या तुजे मुखार आमी दिंबेर सरपडता नमस्कार करन तुका आराधन करता सोम्या आमच्या खालसांत तूं राव आमच्या कुटुंबांत तूं राव सगळ्या मनशा कुळा थंय येवन तुजें रास तूं चलोवन व्हर कित्याक तूं महिमेवंत देव जावन आसाय तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाता धनिया पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालो तांची दुकां तुवें पुसून काडली पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालो तांची दुकां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाता धनिया
तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनिया सोम्या तुझे मुखार आमी सरपडता तुका आराधन आमी करता कित्याक देवा देवांचो तूं देव जावन आसाय राया रायांचो तूं राय जावन आसाय सोम्या आमच्या जिणेंत सदांच राव तुजे विने आमी कितेंच करूंक शकना जेदवां तुजो आदार आमकां लाभता तुजी ससाय आमकां लाभता तुजो उजवाड आनी जानवाय आमकां लाभता ते दाळ आमी संवसाराच्या सर संगते वयर जैत व्हरन तुज्या वाटेन सरकाराच्या वाटेर आमी समकत येले सोम्या हे आमच्या काळजान हे आमच्या कुटुंबांत हे आमच्या युवा जनांतय आमच्या भुरग्यांतय आमच्या प्रायवंतांतय पिडेस्तांतय सगळ्या मनशा कुळांतय येवन तुजें रास चलोवन व्हर आनी तुजी सोडवण बाचावी बॉक्सांनी तूं आमकां दी तुजे मुखार पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मुझे जिणे सोम्या तू म्हाका जाय देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मुझे जिणे सोम्या तू म्हाका जाय तुझे मुखार पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझो मोग भरतो सोमिया तुझो मोग भरतो धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनिया तुझे मुखार पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझो मोग भरतो सोमिया तुझो मोग भरतो धनिया मोगाचनो आमची नदर आमी जेजूचेर दवरया ह्या संवसारांत आयिल्लो जेजू आपणाक दिल्लें तें मिसांव प्रत्येक जावन देवाच्या राजाची बरी खबर सगळ्या संवसारार परगट करन निमाणें देव आमचो कितलो मोग करता की म्हणलें आमकां दाखोवच्या पासत खुर्सार मरोन आमच्या पातकांचें बॉक्सांनी ताणें आमकां हाडन जीवन जावन तो सर्गाक सोडून गेलो महिमेवंत राजा तो जावन आसा आनी तोच जेजू आपणाचें मिसांव हांगासर आखेर करन फाटीं वता आसतना आपल्या शिसांक तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा जो कोण सतमानिना ताचेर केस्तीचें फर्मान पडटलें सतमानतेल्यांक असर्यांची पदवी मेळटली म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीख बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां
कितेंच बादाक जावचें ना. वय मोगाच्यानो जेजून आमकां हो एक नवो उपादेश दिलो. सगळ्या संवसारार वसा आनी बरी खबर परगट करा. बरी खबर जावन आसा देव आमचो निरंतरी मोग करता. तो विश्वासी जावन आसा. हर एका घडये हर एका क्षणांत तो आमच्या काळजांत रावून तो आमची जतन घेता. आमी ताच्या मोगातावन पयस गेल्यारय आमी ताका सांडून गेल्यारय आमी पातकांत सांपडल्यारय तो केदींकच आमकां सांडिना. कित्याक ताचें नांवच जावन आसा मोग. आनी मोगाच्यानो ह्या संवसारांत आमी देवान दिल्लें तें मिसांव जारी करता आसतना सबारपोटी आमी नरगतांव भियेतांव खावजेतांव. जेरेमाया प्रावादीच्या पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत आमी अशें वाचतांव. देवान जेरेमाया प्रावादीक एक प्रावादी जावन आपयलो. आनी जेदुआ देवान ताका आपयलो तेदुआ जेरेमाया प्रावादी भियेलो नरगलो. हांव योग्य न्हय अशें तो म्हणलो. सरस्पराचें उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुशव्यांत तुका रसचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्माच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रावादी कसो हांवें तुका नेमलो. अशें देव जेरेमाया प्रावादीक आपणाचें आपोवणें दिता. एक प्रावादी जावंक देवाचो मोग परगट करूंक देवाची बरी खबर परगट करूंक ताचें बोगसाणें ताची दया माया ताचें विश्वासीपण परगट करूंक. आनी तेदुआ जेरेमाया प्रावादी भियेता खावजेता आनी तो म्हणटा आहा सरस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. वय मोगाच्यानो जेजून आमकां सर्वांक एक मिसांव दिलां. जावंक पुरो एक याजक जावंक पुरो एक धार्मीक भाव या भयण जावंक पुरो आमचें खाजरी जिवीत जावंक पुरो एकसुरे जावन जिवंक सिंगल जावन जिवंक विविध तरांची आपोवणी देवान आमकां दिल्यान. आनी ताचो मोग आमी परगट करूंक आसा. ताचें बोगसाणें आमी सगळ्या लोकांक परगट करूंक आसा. सबारपोटी जेरेमाया प्रावादी बरी आमी भियेतांव. आमी सांगूंक पुरो आहा सरस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. तेदुआ देव म्हणटा हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचोंक जाय. जें हांव तुका फरमायतां तें तुवें सांगोंक जाय. तांकां भियों नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजें सोवें आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. वय मोगाच्यानो तोच देव जेदुआ आमच्या मिसावांत आमी सलवतांव जिवनांत कशें मुखार वेचें म्हणून आमकां कळना. आर्थीक परिस्थिती अडचणी आमकां नर्गच्या स्थितीक हाडटा. ते दाडा देव आमकां म्हणटा भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजें सोवें आसां. धाकशें नाका. पळय म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. हुमटूंक आनी मोडूंक नाश करूंक आनी विबाडूंक
नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां असलो जावन आसा आमचो देव. सगळ्या तराचो अधिकार तो आमकां आयच्या दिसा दिता. तर मोगाच्यानो सर्वेस्पराच्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करया. ताची जाणवाय आमी आपणावया. ताणें दिवचें बरेंपण आमी घेवया. ताणें दिल्लें आपोवणें कितलें वर्तें म्हणलें आमी समजून घेवया. देव आमकां बळादीक करता. अयोग्य ना फावो जाल्ल्या आमकां तो योग्य करता. धैर्यान सक्तेन उजवाडान जाणवायन तो आमकां भरता. आनी ताची सर्गींची देणी दिवन तो आमकां नवें जिवीत तो फावो करता. तर मोगाच्यानो जर तर आमकांय आयच्या दिसा भोगता आमी सलवाल्याव, आमी अडचणेंत आसाव, आमचे मिसांव मुखार सून व्हरूंक आमकां कळना, भेंद दिसता, धैर्य आमी सांडलां, तर त्या सोम्याक आमी उलो मारया. सर बरें करूंक तो आयतो आसा. थोडो वेळ ताचे समोर आमी करशिल्यार मागण्यांत ध्यानांत तसो मोग अनुभव करूंक आमी इल्लोसो वेळ करशिल्यार आमी आशिल्लें सगळें तो देव आमकां दिता. तर मोगाच्यानो आमी गावया गायन आपड जेजू म्हाका आपड. वय मोगाच्यानो आमी जावंक पुरो अडचणेंत आसाव, कश्टांत आसाव, बेंबिरांत आमचेर आयल्या, आमचे मिसांव कशें मुखार सुनवेचें म्हूण आमकां कळना. संवसाराचो उजवाड तुमी म्हणून जेजून आमकां सांगलां. संवसाराचें मीठ तुमी जावन आसात. खंयसर सलवणी आसा थंयसर तुमी बरेंपण हाडी जाय. खंयसर निराशपण आसा थंयसर आमी भावार्थ बरोसो उसारी जाय म्हणून जेजून आमकां सांगलां. तर त्याच देवाचो आमी आदार मागया आनी गावया गायन आपड जेजू म्हाका आपड, म्हाका गूण कर, म्हाका बरें कर, म्हज्या अडचणेंतले म्हाका भायर हाड, संवसाराच्या वंदवण्यांतावन म्हाका निवार म्हणून त्याच जेजूक आमी उलो मारया. आमच्या गायन बुकांत E42 पेज नंबर 132. आपड जेजू म्हाका आपड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आपड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सोम्या पिडेस्त स्त्रियेन भावार्थान तुका आपडलें, बरोशान तुका आपडलें आनी तुवें तिका बरें केलें. भावार्थान सोम्या हांवूय आज तुजे समोर आयलां. तुज्या पांया तळा हांव सत पडटां. म्हजी खाकूत कर, म्हजी दया कर. म्हज्या सर उण्यापणांतलें, अस्कतकायांतलें, एकसुरपणांतलें, खावजेनेंतलें म्हाका भायर हाड. कित्याक तूं जावन आसाय कुरपेची जर. सर देण्याचो दातार तूं जावन आसाय. सर तराची पिडा तूं गूण करूंक शकताय कित्याक तूं वैज जावचो वैज जावन आसाय. तुज्या कुरपेची जर आमचे थंय वळोवन येवन दी.
आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या भुरग्यां बाळांतय, आमच्या युवा जनांतय, आमच्या प्रायस्तांतय तुज्या कृपेची झर वळोवन येवं दी. अयोग्य जाल्ले आमकां तूं योग्य कर. नवें जिवीत तूं आमकां दी सोम्या. पिडे स्त्रियेन तुका भावताना पडले, कसलेक तुवें बरें केलें. भावताना तुका सोम्या पडता, पांयां तळा तुज्या सर पडता. पिडे स्त्रियेन तुका भावताना पडले, कसलेक तुवें बरें केलें. भावतान हांव तुका सोम्या पडटा, पांयां तळा तुज्या सर पडटा. सोम्या जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी. धनिया जेजू मागण्याक म्हज्या तूं दी. कृपेची झर जिणेन म्हज्या सोम्या सदांच वाळोवन दी. कृपेची झर जिणेन म्हज्या सोम्या सदांच वाळोवन दी. आपूण जेजू म्हाका आपोल, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. वय सोम्यास सर्गा संवसार असो तूं धनी आनी राय जावन आसाय. सर्गेंत हांव तूं देवोन ह्या संवसारांत आयलोय. देवा बापाची वळख आमकां करून दिवच्याक, ताचें बोगसाणें आमकां दिवच्याक, पातकातावन आमकां सोडोवच्याक, पिडे शिडेंतले आमकां निवारच्याक. तुजी बेसांवां आमकां जाय, तुजी दया माया आमकां जाय, तुजी जाणवाय आनी उजवाड आमकां जाय. काळोखांत आमी जियेत आसतना, सैतानाच्या जाळांत आमी सांपत आसतना सोम्या तुजो आमकां जाय, तुजो आदार आमकां जाय, तुजें बोगसाणें आमकां जाय, तुजी बाचावी आमकां जाय, तुजी सोडवण आमकां जाय. सर्गा संवसाराचो जावन आसाय तूं धनी, सर्गीत हांव धाड तूं आमचे देणी. फाटलो करूंक तुजो सदांच कालतेपणी, बेसांवांनी भर म्हजी जिणी. सर्गा संवसाराचो जावन आसाय तूं धनी, सर्गीत हांव धाड तूं आमचे देणी. फाटलो करूंक तुजो सदांच कालतेपणी, बेसांवांनी भर म्हजी जिणी. सोम्या जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी. धनिया जेजू मागल्याक म्हज्या तूं दी. कृपेची झर जिणेन म्हज्या सोम्या सदांच वाळोवन दी. कृपेची झर जिणेन म्हज्या सोम्या सदांच वाळोवन दी.
खुरपेची जर कुटमान मुजा सोमिया सदा सवाळून दी खुरपेची जर जिणेन मुजा सोमिया सदा सवाळून दी मोगचनो जाकोबाचें पत्र 5 अध्याय 13 वोळतावन आमी अशें वाचता तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणें करी जाय कोणी कुशाल बरीत आसा ताणें देवाची किर्तनां गाय जाय तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोवन धाडूं ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्तांक बरो करतलें आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो आदारलेलीं खंयचीं पातकां तीं जावं तीं ताका बोगसतलीं देखून तुमचीं पातकां एकामेकाक उसारन सांगा आनी एकामेका पासत मागा तो वळू तुमकां भलायकी मेळटली बऱ्या मनान केल्लें मागणें भोव चड सक्तेवंत आनी फळादीक वय मोगाच्यानो आमचे मदें कितेंय अडचण्यो आसात कश्ट संकश्ट आसात पिडा शिडा आसा तर जाकोब म्हणटा ताणें निरंतरी मागणें करी जाय जेजूचें मुखामळ पळोवंक ताणें आशें जाय जेजूच्या वाटेन ताणें चला जाय सतानितेच्या वाटेन ताणें चला जाय आनी कोणी कुशाल बरीत आसा ताणें देवाची किर्तनां गाय जाय वय मोगाच्यानो आमकां कळीत आसा दावीद राय जुदेवांचो विशेश राय तो जावन आशिल्लो जेदवां तो कश्टां संकश्टांत आशिल्लो तेदवां ताणें देवाचो आदार मागलो दिंबेर पडोन सरपडोन ताणें देवाचें बोगसाणें मागलें आनी ताचो आदार मागलो आनी देवान ताका बरें केलें आनी जेदवां तो कुशल बरीत जावन आशिल्लो संतोशान आशिल्लो दादोसकान आशिल्लो तेदना दावीद रायान देवाची किर्तनां गायलीं आनी ताका अर्गां दिलीं मोगाच्यानो आमी हर एकल्यांनी दिसपट्ट्या जिवनांत अशेंच करूंक जाय सवारपटी आमकां कश्ट संकश्ट येतात पिडा शिडा येता एकसुरपण येता निराशपण येता ह्या वेळार आमी कांगाळ जावचें न्हय बागार जेजू समोर दिंबेर पडोन ताचें मुखामळ पळोवंक आमी अत्रेगून रावूंक जाय तेदवां जेजू म्हणटा येया म्हजे सरशीन तुमी सर कश्ट तेल्यानो वजन ववयतेल्यानो वजें ववयतेल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां हांव तुमकां सुशेग दितां हांव तुमकां बुजवण दितां हांव तुमकां धैर्य दितां आमचे दोळे आमी धांक्यां आमच्या काळजा मनांत आसचीं सर तेसांवां मागणी इरादे त्यास जेजू समोर आमी समर्पण करया तो आमकां आपडटा ताच्या दैवीक शक्तीन तो आमकां बरें करता गूण करता नवें साव तो आमकां दिता रुपांतर आमकां करता जशें एक कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाकाट्या भितर दवरून सर वयर तावन सांबाळटा तशेंच आमचो देव जावन आसा सर वयर तावन सैतानाच्या जाळा तावन
संवसारी संगतीत हांव तो आमकां राखून व्हरता आनी आमकां संरक्षण दिता, बरेपण तो आमकां दिता. तर मोगाच्यानो त्या जेजूक आमी आमच्या जिवनांत विशेष तरान स्वागत करया. आमच्या काळजा मनांत ताका एक बरो जागो आमी फावो करया. तो आमच्या काळजांत येवन रावतलो, ताच्या बेसांवांनी तो आमकां भरतलो आनी सस्नीक जिवीत तो आमकां दितलो. तर मोगाच्यानो आमी गावया गायन जेजू म्हाका आपयता. वय मोगाच्यानो जेजू हर एक घडये तुका आनी म्हाका आमा समेस्तांक ताच्या वेंगेंत रावंक आपयता. बोक्साने तो आमकां दिता, नवो स्पिरीट तो आमकां दिता, दादोसकाय तो आमकां दिता आनी जें कितें आमी अपेक्षीत हांव तें सगळें तो आमकां दिता. आमच्या गायन बुकांत E4 पेज नंबर 110 जेजू म्हाका आपयता. हर एकल्याक तुका म्हाका जावंक पुरो आमी पातकी म्हूण आमकां भोगता, जावंक पुरो देवात हांव आमी पयस गेला म्हूण आमकां भोगता, पूण जेजू तुका आनी म्हाका आज आपयता. आमकां बरें करूंक तो आशेवन आसा. आमी हर एकल्यांनी सर्गराजाच्या वाटेर मुखार सरचय म्हूण तो अपेक्षिता. तर आमी गावया हें गायन जेजू म्हाका आपयता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. सर सांगता म्हणया जेजू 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 जेजू. जेजूचें नांव आमी उसारया. ताच्या नांवानच आसा आमची सोडवण, आमची बाचावी. जो कोण जेजूचें नांव आपल्या वंटांनी उसारता आनी काळजांत तो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून फाती येता, तसल्यांक बोक्साणें आसा, सुटका आसा, बाचावी आसा. सर्गींची देणी तो आपणायता, सर्गराजाच्या वाटेर तो मुखार सरता. जेजूचो हात आमी धरया, ताच्या वाटेन आमी चलया, ताच्या फाटल्यान आमी चलया. तो आमकां ताच्या वेंगेंत धरता. कांगाल जाल्ले आमकां, खंती दुखीन बुडलेले आमकां, एकसुरपणांत निराश जाल्ले आमकां तो बाचावी हाडून येता, सोडवण हाडून येता, सुटका तो आमकां हाडून येता. ताणें दिवची बाचावी, सुटका, सोडवण आपणावया. ताच्या सांगाता आमी चलया. जिणयेन कंगाल जाताना, खंती दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, कांयच म्हाका उलयना. जिणयेन
कांगाळ जाताना कधी दुखीन बुडताना सौम्या कुलो मारताना काहीच म्हाका उणेना जेजू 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 मोगचनो जुआं सुवांजेल 10 अध्याय 10 वळतावन आमी अशें वाचतां सोर येता फकत सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोन वमतोच्या मापान जिवीत मेळो म्हणून हांव बरो गवळी म्हणटा जेजू बरो गवळी बोकड्यां पासत आपलो जीव दिता पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बोकडे ताचे स्वंत न्हय देखून सुणे वागट येता तें पळयतस तो बोकड्यांक सोडता आनी फोळण धांवता सुणे वागट बोकड्यांक धरून दुस्पटायता कामाक रावलोलो फोळता कित्याक तो सांबाळसो मनीस बोकड्यांची ताका चिंता ना हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां तशें हांव म्हज्या बोकड्यांक वळखतां आनी म्हजे बोकडे म्हाका वळखतात म्हज्या बोकड्यां पासत हांव म्हजो जीवस दितां ह्या हिंडांत नातिल्ले हेर बोकडेय आसात तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी वय मोगाचनो हांगासर जेजू आपूण ह्या संवसारांत आयिल्ल्याचो उद्देश कितें म्हणलें सविस्तार रितीन आमकां सांगता तो जावन आसा बरो गवळी सर्वांक देवाचो मोग पासारूंक म्हणून सर्गींत हांव देवून आयिल्लो देवाचो एकलोच पूत आमकां कळीत आसा सोर येता फकत सोरूंक जिवीशी मारूंक आनी विबाडूंक मरण हाडूंक वय मोगाचनो सोर जावन आसा देंवसाराच्यो संगती राग मोसोर हगें जिद्द पोटार्थपण कामोकीपण ह्यो सर संगती आमकां आमच्या नासाक व्हरतात सैतान ताच्या जाळांत आमकां संपडायता पूण जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोन वमतोच्या मापान जिवीत दिवंक आनी हांव म्हज्या शेळयां पासत म्हजो जीव सयत दितां
आनी नी जाय की जेजून कुर्सार मरोन आपणाचो जीवस आमचे पासत त्याग केलो, आमकां सोडवून हाडच्या पासत, बाचावी हाडच्या पासत, सरकाराची दारां आमकां उक्ती करून दिवच्या पासत ताणें आमचो अपरिमीत रितीन मोग केलो. आनी जेजू अपेक्षिता आमी ताचे लागीं लक्षिलो संबंद दवरी जाय, ताच्या वेंगेंत आमी रावा जाय, ताच्या मोगांत आमी केदींच पयस सरनाये. ते दाडा ताणें दिवचें तें नवें जिवीत, बरोवन वमतोच्या मापान येवचें तें जिवीत आमा सुमेस्तांक लाभतेलें. आनी तोच जेजू मोगाच्यानो आज ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा. आमचे पासत जीव दिल्लो जेजू, आमचे पासत आपणाकच खाली केल्लो जेजू, त्याग केल्लो जेजू आमकांय ताच्या मोगाच्या वेंगेंत जियोंक उलो दिता. आनी तो म्हणटा म्हज्या सर भावार्थ्यांनी एकवटान जिये जाय, माया मोगान जिये जाय, भाव बांदवपणान जिये जाय. संवसारांत आशिल्लें सर तराचें विभाजन नाश करी जाय आनी सरकाराच्या वाटेर आमी मुखार सरा जाय. तर मोगाच्यानो दिंबयेर आमी पडया, जेजूचो आदार आमी मागया, बोक्सांनी आमी मागया, ताणें दिवचें साल्वासांव आमी आपणावया आनी ताका नामान करून आमी गावया गायन येद्या व्हडा सक्रामेंता. ताचे आशिर्वाद घेवच्या आमकां आमी आयतीं करया. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सोलवून वेचा अस्कत विश्व भावार्थाचे बोळ दिव्या. जशे बापा तशें पुत्र उल्हासाने स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्या सीता. तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी नावार्ता. आमेन. सर्गिंतान तुवें तांकां उंडो दिलो. हालेलुया. सस्वातान तुवें सलो. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुजी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. मोगाच्या दिंबयेर पडोन त्रिएक देवाचें आशिर्वाद आमी घेवया.